Jesus,
आमच्या गतीवर आमच्या पालकांच्या सर्वस्था वगैरे पुसरलेल्या पुनर्जीवन पोनसरल्या आणि या सर्व शांत भावार्थांची लोकांचा भाव उपलासी जीव उडो आमच्या मलेगात असताना आमच्या पावसावर मग तुझ्या हाती आम्ही समर्पण देत आमच्या कष्टांत आमच्या दुखांत सांगात दिवचो आम्ही रडतना आम्ही दुखेस्त जाताना आमच्या संगतात तूं रडचो आमचो संगाती तूं जावन आसतना जेजू ह्या दुखेस्त कुटुंबा खातीर आमी ओपंता सुवातेर समर्पण दिता आमचे संगाता दोराव देवा दिन जाल्ले आमच्या भावाक भावाचे दुखापतीची दिस्त घाल आनी ताणें मनशा सरकी केल्ले सर्व पातकांच्या बॉक्सान कबूल तुज्या तर्सा मुखांत्र आमी ह्या कुटुंबा खातीर देवा दिन जाल्ले भावाच्या खातीर आमी मागुया सस्नाच्या बापा हम Yeah.
Rastă
dinanti. Tanca întări de upostat, în campos sonanghi. Când izam să-l urtim tu min, tanceanghi. Când mi-am ucat tu, răviți-ai nata. आणि जो कोण की म्हणता असो म्हाका सत्मनता तो ससनाक मरसो ना संसारी जिणी बरीच तरी ती तात्कालिक पण जेजून दिवची जिणी अमोलिक आणि शाश्वत हिजोडच्याक आम्ही संसारी जिणी त्याग करून तयार असूंक जाय मनाद्वारे मनीस या संसारी बंधनातली सुटका जोडता आणि सर्गींचे दार भविष्य करता कित्याक देवसो मनशासो आरंभ आणि शेवट यस आरंभ आणि शेवट जल्ल्या त्या देवा सरशी आमचो बाबू असा त्या महिन्याच्या 13 तारखेर तो थंयसर पावला म्हणलो बरोसो आमचो मेसांक आसा आमचो बाबू या संसारी जिवितांत आसतना ताका पसंद जाल्लें गीत जावन आसा आपो संसार तुका संडीत तरी हांव संडीसो ना तर आज सर्गीच्या त्या निवासांत आजच्या आमच्या भावान हे कंतार आपल्या कुटुंबदारांनी सिंग करताना गायता आसतना ते आयकून दी आणि आमकां दीन तावन सर्गीचे बापा तावन बेसामा मागोन दोडून दी म्हण आम्ही संगता गाविया ओ संसार तुका सांडितरी आम संसो ना तुका अर्मुनी तुका करितना सांडितरी आय संसो नतुका परमोनी स्तुका करितना तरी माता अबुचे खुशी दस्तना आले तुका बिंसा अबुचे खुशी दस्तना आमी तुका विसरा हरताचर्या मुझ्या तुझे नाव लिखला नाव तुझे लिखला ओ संसार तुका सांडितरी हांव संसो ना तुका परमोनीस तुका करिता ना तरी पाना तुनै माता गावय नेंट्या बाळा कापल्या आवय चडी तरी हांव संडी सोना हांव संडी सोना सांडेर गावय नेंट्या बाळा कापल्या आवय संडी तरी हांव संडी सोना सोना ओ संसार तुका संडी करी
आमच्या सोमयाने सडवून जायचं पुस्तकी कोड आणि रगडत मन देव बोर्ड
Aceaba Maria, Amțiani Sărbea Susana Cicapură, Jesus te-a părtit căscantea, Aceaba Maria, Amțiani Sărbea Susana Cicapură, Jesus te-a părtit căscantea, Aceaba Maria, Amțiani Sărbea Susana Cicapură, आणि आज उठी माताच्या आमचे बसवतो आम्ही करिये चलले दरांचे बरे काम म्हणल्यार मागण्याचे अंतून जिजून आपल्या मरणा जीवनपणाद्वारे जोडला ते सभा सामट आपला मागणे आणि आज हे आमच्या भाऊ बसवत आम्ही भेटवून वेचे त्याचे विधान केदनाय आमका देवा सरशीन लागी आडपर्यंत काढ आईच्या दुकावरी संदर्भात आम्ही देवाक दिन वासून पवो सांज रोमान आपल्या भावाच्या मरणा संदर्भात उसारलेली उत्तरां आम्ही ऐकूया रडनाव आम्ही तुका उडयलो म्हणून बगार दिन वाजता आमकां तूं लाभलोय म्हणून वय तो आमचो आजून कित्याक देवा थंय सर्जी येता आणि जी देवाच्या घरा पाठी वेतात ती कुटुंबान तस रावतात आमच्या कुटुंबान तस आसाय हंगास आमच्या संगत आसाय म्हण आम्ही पाठी येता जायनाच्या घरा नाईनंत बेतानींत दुखेस्त बुजयलो जिजू लाजराच्या पणा सक्षीन लोडलो जिजू आमकां संगात दिता हे आत म्हजे लगी तुम्ही कष्ट केल्या न्हू वजन वयतेल्या न्हू हांव तुमकां विशय दिता म्हणटा जिजू आणि तो जिजू आमच्या संगत आसा आमच्या दुखांचे देव आमच्या सोवे आसा तोय आमच्या सोवे रडटा आज तो मौन असा पण दिसल्या रे हांगा सर्येच्या वड्या संख्यान जमलेल्या मोगाळ भावंड बरी देव आपलो मोग आणि दया मय आमकां दाखोवन आसा देखून हे घडये आम्ही आमच्या बाबाक येशू ख्रिस्ताक अर्पण दिवन हे कुटाम मुखार तेच आमच्या बाबाचे उगडा सान आणि एक दीस त्या आमच्या बाबाक रूप रूप देखून सर्दीक येता म्हणा सर आमच्या संगत आसो दी म्हणून
Am Jesus, Jesus,
Amen.
Jesus,
vrea somsara și capruca. Am întrebat din dar vii la un
Duhului Sfânt, cum era Domn, ca eu, tu cu Sfântul de Tatăl și eu sunt Sfântul de Tatăl. Am să zic să vă să am de și da, și am ce Amen.
Bărbat sârgâncea, tăcina în politră sa, deci era să-mi căie întăcică și sârga tată și să-mi sărânza. Am să-și vorbă la viața să-și vorbă la viața să-și vorbă la viața să-și Naman Bhare Kripam Burle Sumiti Je Sangata Sri Ambata Sadem Sadem Fall to Je Kushchen Jesu. Naman Bhare Kripam Burle Sumiti Je Sangata Sri Ambata Sadem Sadem Fall to Je Kushchen Jesu. Naman Bhare Kripam Burle Sumiti Je Sangata Sri Ambata Sadem Sadem Fall to Je Kushchen Jesu. Naman Bhare Kripam Burle Sumiti Je Sangata Sri Ambata Sadem Sadem Fall to Je Kushchen Jesu. Naman Bhare Kripam Burle Sumiti Je Sangata Sri Ambata Sadem Sadem Fall to Je Kushchen Jesu. Naman Bhare Kripam Burle Sumiti Je Sangata Sri Ambata Sadem Sadem Fall to Je Kushchen Jesu. Naman Bhare Kripam Burle Sumiti Je Sangata Sri Ambata Sadem Sadem Fall to Je Kushchen Jesu. Naman Bhare Kripam Burle Sumiti Je Sangata Sri Ambata Sadem Sadem Fall to Je Kushchen Jesu. Naman Bhare Kripam Burle Sumiti Je Sangata Sri Ambata Sadem Sadem Fall to Je Kushchen Jesu. Naman Bhare Kripam Burle Sumiti Je Sangata Sri Ambata Sadem Sadem Fall to Je Kushchen Jesu. Naman Bhare Kripam Burle Sumiti Je Sangata Sri Ambata Sadem Sadem Fall to Je Kushchen Jesu. Anandappa ni putta ni sita santa sadi sada sada sada
familia de Papacieni, nepotacieni, voi dat mecenavi, amin. Puna ceva Cristo de imagacia, bau plino, ducesc cu tot ne am să bau. Lancy Fernandez, ja sunt sarat, salis ani sat or sanci, geni to gielo. Ani ikra de sa pile, ja sunt sarat, ani adios maglo, si ce potin Sicilia, sa ce burghi, Austin, ani Astrid, si ce sa cea awake, तसेच भाऊ बहिणी कुटुंबदारां सांगून तो गेलो आणि आज आम्ही त्याच्या ती बहिणा सांगा देवको कुटुंबाची सैरी दैरी आणि वाड्या घरा सुरगस घरा इष्ट मंत्रा हंगसर आम्ही जमल्या या आमच्या भावाची सरस कोर देव काकूट करून दे त्याचे पात तंबोकसून ताका सस्नाची जीवित राव करून दे म्हणून आज आम्ही हंगस जमलेले सर्व त्यांच्या बसून मागत असताना या आमच्या भावाच्या मरणावर बी दुखेस चलल्या तिचे पोती भुरगीं आणि आवय आणि सर माझारांक तसो सयस कोर देव गुजवण पाठवून दे म्हणून आम्ही मागया कष्टा तेल्या नोरिया भजन भक्तेल्या नोरिया इकोलो विषे वांदून काम कष्टा तेल्या नोरिया Sân bốc tê la nô ye ya Thì tơ lo ni xê vạn tùng ca Dù ca mô chi hàn giang bao lia Sơ glô di sa ni ra Thơ ya sa dêu tu dô mô nô Dù sman kê lu Kasta te ya no ye ya, Kasan bok te ya no ye ya, Di to lo ni se vantum ka. Raptu ya. सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर्व पदवेदरानी ससनाचा देवा आम्ही तुका सरपटून प्रार्थिताव तुझ्या साखरा लॅनसी प्रणाली सुसोत्मो या संसारांत तुझे शशी येऊन तुवें फरमायले ताका उजवाड असो आनी शादी समाधान जागो फावो कर मरणाची दारां तो सुरक्षित उतरण वसो आनी भक्ताच्या निवासांत आनी अब्रामाक आनी त्याच्या संततेक बसिरेल्या बागी प्रकाशांत तो असो ताच्या आत्म्याक कसलेच नष्ट जायनजा मगर वर्तो तो पुनर्जीवन कोण असो आणि ही नाम दिवसो दीस उदेतना ताका तुझ्या भक्तां बराबर पुनर्जीवन कर ताच्या अपराध आणि पदकां बोगस आणि तो तुझे सवय अमर जीवित आणि स्वस्नचे राज जोडून ख्रिस्तांच्या समया वरवी वचनो मरणाच्या संदर्भार पवी सभा दुखेस्त कुटुंबा बसत विशेष मागणी भेटयता आम्ही सर्व रंगस जमलेली या कुटुंबाक बुजवून पटवया दुखेस कुटुंब बसत आम्ही प्रत्येक रीतीन मागिया प्रार्थुया काकुळतीच्या बापा आणि सर्व बुजवणीच्या देवा तू सासनीक मोगान आमची जतन करताय आणि मरणासो काळोक जिवितच्या उजवाडान बदलताय दुकान सुस्कार तेल्या आमच्या लान्सी फेर्नांडीसची आवय पोती भुरगीं भाऊ भयणी कुटुंबाच्यांक तांच्या चक्रांचेर तुजी दिश्ट घाल म्हणून आम्ही खालते कोणी प्रार्थना सरेश्वरा जातू तांचो आसरो आणि बोल आणि या दुःखाच्या काळोखा आणि विळा पातावून तुझ्या मुखामुळाच्या उजवाडाक आणि शांतीक आमकां उबार तुझ्या पुतान आमच्या सोमियान आपूण मरोन आमच्या मरणासो नाश केलो आणि पुन्हा जीवन जावं नवें जिवीत आमकां दिलें आम्ही तशें जशी जावोशी कर आणि या विनाशी जिवीत उपरांत आमच्या दोळ्यांतली सर्व दुखां पुसून वेतली थंय आमच्या भाव भयणी कडेन आमकां एकवटाय ख्रिस्त आमच्या सुम्या वरवी ससना सोमीचे सर्वेश्वरा ताका लागय आणि रंग प्रकाश ताचे भांगय ससना सोमीचे सर्वेश्वरा ताका लागय आणि Raja Angga
आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासो मोग आणि पवित्रत्मेसो एक वोट तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो हावंस पुनर्जीवन पूर्ण आणि जीव जो कोण म्हाका सत्मनता तो मरत जाल्यार जियेतलो आणि जो कोण जिवंत आसून म्हाका सत्मनता तो सासनाक मोरासो ना म्हज्या मोगाळ बाबानो आनी भयणीनो प्रत्येक तरान दुखेस्त कुटुंबदारानो मनशा दृश्टेन आयसो सन्निवेश व्हड दुखासो आघात काळजांत मनांत आकांत कुटुंबांत गांवांत घडनय आसलें घडलां प्रकाशीत सुर्यो दनपारांस बुडला बळवंत खांबो मोडन पडला प्रायस्त आवय तरणाटी पतीण भुरगीं भाव भयणी सैरी दैरी इश्ट मित्र सर्व आमी दुखांनी सुस्कारते आसा एक मैपाशी पूत विश्वासी इश्ट कुशाली सांगाती गुणेस्त सेजारी कोणूच कोणाकच आदेवस मागनासतना सल्ला जिणे पोयण अर्ध्यारस संपला जळतो दिवो एका सरा पालवला पूण आणि एक दृश्टेन आमी पळोवचे तर तो देवा आदीन झाला तर तो भागी ह्या दुखाच्या कोंडांतलो तो सुटका आपणायला देवाशी तो पावला ताचे जिणेसो शेवट ताणें जोडला सासाण विशेव शांती संतोस तासो जातलो मोगाळ भाव भयणीनो ल्हानसी आमच्या बाबाक आमी देवा आदीन करूया ताणें ह्या संवसारी जिवितांत साळीसाणी साजी वर्सां जियेल्लें तें जिवीत देवाक अर्पण दिवन त्याच देवा समकर एमिसाचें बलिदान भेटयत आसतना ताच्या जिवितांत आसलें तें उणेंपण देव बक्षून दी आनी सर्गींच्या त्या निवासांत ताका जागो फावो करून दी म्हणून आमी मागया आमचें उणेंपणी आमी वळखून घेवन पवित्र मिसाचें बलिदान मुंदरून व्हरया प्रार्थुया भोकण वळ्या देवा सदां दया करून आनी बक्षणें दिवंक तुजो सुकेरीत गूण म्हण आमी सत्मनता तुवें लॅन्सी आमच्या बाबाक ह्या संवसारांतलो आपोवन व्हेलोय तुजेर बाबार्थांनी भरवसो दवरून तो जियेलो तर सस्नाचें सुख भोगोंक तुज्या गोपांत ताका गे म्हूण कालतेपणान आमी तुजे लागीं मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जिजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सुबे पवित्रत्मेच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या ससना सा पावलून करीत घरांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पात्रांतलें वसप भावा भयणीनो जेजू गो जिवंत उठयलो तोस देव आमकांय जेजू सवें जिवंत करतलो आनी तुमकां आनी आमकां आपले सदरे हुजीर व्हरतलो म्हणून आमी जनावं पळया हें सगळें तुमच्या बऱ्याक म्हणून मांडून हाडलां अशें देवाचे कृपेसो शिवर चड आनी चड मनशांचेर देंवताना देवाचे महिमेक अर्गां स्तुती अदीक अदीक चडतली ह्या पासत आमी धैर सांडिना जरी आमचे बायले सैंब इल्ले इल्ले नाश जावन येता तरी आमचे भितरले सैम जिवाणू बरोवन बरोवन येता कित्याक आमचे वयर येतात ते हळवायेचे आनी तात्कालीक कश्ट दग्ध कसलेच सर नातले अनंत सस्नीक मैमेक आमकां तयार करतात दोळ्यांक दिसतात त्या वस्तूंचेर आमचें ध्यान मन दवरिना पूण आदृश्य वस्तूंचेर
आमकां दिश्ट पडटा तें तात्कालीक पूण दिश्ट पडना तें सदां काळ बळटा तसलें संवसारी आसा तें आमचें बिडार म्हणजे कूड म्हणलो आमचो तंबू मोडून गेलो जाल्यारय देवान तयार केल्लो म्हणजे हातांनी बांदी नातलो ससनाचो निवास आमकां सरगार तयार आसा म्हूण आमी जाणाव देवाचें उतर हें स्पोर मुझो गोली काईस मका उनेना सर्वे स्पोर मुझो गोली काईस मका उनेना सर्वे स्पोर मुझो गोली सरशी माका तो आपोन वरता मुझा जीवाक नव्यान घटाई दीता सर्वे स्पोर मुझो स्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं लोका प्रमाणे जेजू ख्रिस्त जी शुभ वर्त महिमा तुका सोव्या त्या वेळी जेजू नाईन नावाच्या एक शहरा गेलो ताचे शिस आणि वडी एक लोका जोमई ताचे संगता गेलो
शहराच्या दरवट्या सरशी पावताना एक मेल्ल्या मनशाक मातयेक पावूंक म्हूण भायर व्हरतले. मेल्लो मनीस आवयक एकलो सुपूत, ती एक विधव. शहरांतल्या लोकांचो वडयेक जोमो तिचे सांगत आसुल्लो. सोमयान तिका पळयतच ताचें काळीज कणवळयेन भरलें. रडनाका म्हणालो तो तिका. आनी मुखार सरन तुंबाक ताणें हात लायलो. कांदेली थंयच उबें रावल्लें. तो वळो झिजून म्हळें, तरणाट्या हांव तुका सांगता, उठ. तो वळो मेल्लो उठोवन बसलो आनी उलोवंक लागलो. जेजून ताका ताचे आवय अधीन केलो. सोमेस्त बी येली आनी देवाची स्तुती करन म्हणाली, वडयेक प्रवादी आमचे मदें उठला. देव आपले परजेची भेट करूंक आयला. जेजू विशयांतली ही खबर सगळ्या सुदयांत आनी भोंवतणीच्या सगळ्या गांवांनी विस्तरली. देवाचे उतर हे वाकडी तुका क्रिस्ता. जेजू ख्रिस्त ते भोव मोगाळ भावा भयण्यांनो आनी विशेष जावन दुखेस्त कुटुंबाच्यानो, आयसो वांझेल आमी येदळुस्सो आयकलो सां लुका प्रमाणें जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. आनी तो वळो जेजू नाईन शहराक गेल्लो आनी ती एकच विधव जावन आसली आनी तिचो पूत देवादीन जाल्लो. आनी ताची निर्जीव कूड सिमेस्त्रीक वेच्या वाटेर आसली आनी जेजू थंयसर येता. आनी थंयसर जेजून म्हणली उतरां जावन आसात, रड नाका बाये म्हणून. तशें म्हळ्यार जेजू विशेष जावन आमचे संगी आसा, आमच्या दुखांत तोय भागीदार जावन आसा. आनी खुरीस काणगोवन जेजू वेता आसतना आमकां कळीत आसा, जाय तितल्यो जेरुसलेमाच्यो स्त्रियो थंयसर आसल्ल्यो. जेजूक पळोवन ते रडतात, तांकां बेजार जाता, दुखेस्त ती जातात. आनी तो वळू जेजून म्हणली उतरां जावन आसात, रड नाकात. म्हजे पासत तुमी रड नाकात, बगार रडा तुमचे पासत, तुमच्या भुरग्यां पासत, तुमच्या कुटुंबां पासत. तशें म्हळ्यार मोगाळ भाव भयणीनो, जेजू आमच्या जिविताच्या हर एका संगतींत तो आसा. काना नगरी थंय वायन उणो पडल्ल्या वेळार त्या संतोशाच्या लग्नाच्या माटवांत जेजू हजर आसलो. संतोशाचें कार्य तें जावन आसलें. आनी आयसो वांझेल आमी पळयलो जाल्यार त्या नायन शहराक येता. एक दुखेस्त त्या घडितांत जेजूय भागीदार जाता. मोगाळ भाव भयणीनो, आमचें जिवीत ह्या संवसारांत आमी जी येतना आमचे मदें आनी देवा मदें एक संबंद आसा. जाय तितलीं जाणां आज लक्षिल्लीं आनी पयशिल्लीं देवा दिन जाल्ल्या आमच्या बाबाच्या मरणाक ह्या देव टेंपलांत आमी सर्व जमो जाल्यां. कित्याक लॅन्सीतय आमकां एक संबंद आसा. लानवोर जाल्लो जल्मल्लो चिकमंगळूर दीस जिच्या मागुंडी फिर्ग जयंत आनी ताच्या उपरांत ह्या साहेब सोलोदराची फिरगज बेलतांगडी हांगासो एक फिरगजेचो तो सांदो जाता. संबंद पळया, खंयसर गी जल्मल्लो एक व्यक्ती ताच्या कामाक लागून हांगासर येता. ताच्या उपरांत कुटुंबाच्या उदारगते खातीर, कुटुंबाच्या बोरेपणा खातीर पयशिल्ल्या इज्रायल गांवाक तो येता. देवा दीन जाला आनी आज आमी सर्व सांगता जमल्या ह्या देव टेंपलांत. खलील इब्रान एक वर्तो भरयणार लेखक जावन आसा आनी तो मनशा मदें आनी देवा मदें कसल्या रितीचो एक संबंद आसा गी म्हणून तो आमकां कळीत करता. इंग्लीश भाशेंत आमी म्हणटा मर्जींग इन टू सुप्रीम कॉन्शियसनेस. देवा थंय एक जावचें.
खंयच्या रुपार आमी देवा ते एक जाता एक ल्हानशें घडीत तो अशें ताच्या बुका मरिफात आमकां कळीत करता. एक न्हंय आसली आनी न्हंय एक दीस वळून येता आसतना पर्वता कुशीन ती वळून येता मोगाळ भाव भयण्यानो ती देंवून येता आनी न्हंय देंवून येता आसतना चिंता देवाचें कितें विस्मीत काय. एखादे वेळा हांव ह्या न्हंय भाशेन देंवून येता जाल्यार कितले रुखू झडां आसात आनी तांचे मदगात हांव देंवून येता. भोव संतोश जाता न्हंयक मोगाळ भाव भयणीनो दोंगोर पर्वत आनी अशें रुखां झडां मदें न्हंय वळून येता आसतना संतोश तिका भोगता. आनी न्हंय अशेंच वळून येता आसतना येता आसतना येता आसतना मुखार व्हडलो धर्यो ती पळयता न्हंय पळयता हें कसलें काय. भोव संतोशान वास उरलो येदो म्हणसर कांय तोंद्रे म्हाका नातल्ले आनी धर्यो पळयतना न्हंयक भोव बेजाराय पावता. ना हें म्हज्यान साध्य ना हांव न्हंय आसली हांव हांगासरच रावता धर्याक वचून म्हाका मेळोंक जायना एक घडये चिंता आसतना अनेक घडये अशें चिंता ना न्हंय जावन आसली हांव धर्याक वचून मेळो गुस्स जाय धर्या थंय आमी एक जावंक जाय आनी धर्या थंय एक जायना जाल्यार कंडी जावन आमी न्हंय जावन वळोंक जायना. मर्जींग इन टू सबलायम कॉन्शियसनेस मोगाळ भाव भयणीनो न्हंय धर्यांत एक जाता. आमची क्रिस्ती जिवीत आमचे क्रिस्ती जिवन मोगाळ भाव भयणीनो मनशा जिवीत जावन आसा उदकान चिंतलें थंयसर हांव आधार जाता हांव सर्व मनशांक बरें करता म्हूण चिंतलें पूण अखेरीक न्हंय वचून पावली त्या दर्याक तशेंच मनशां जिवीत आमचें मिसांव कितें पवित्र स्नान घेतली आमी खलील गिब्रानान सांगले प्रमाणे मर्जींग इन टू सबलायम कॉन्शियसनेस त्या रस्नारातय त्या देवा थंय पवित्र स्नान घेतिल्ल्या त्या देवा आमी घेतल्या आमी एक दीस त्या देवा थंय एक जावचें जावन आसा आनी आमचें क्रिस्तांवचें क्रिस्तांव आपोवणय तेंच जावन आसा न्हंय भाशेन वळोवन वळोवन आमी वेचें. वय मोगाळ भाव भयणीनो आमचो ही भाव लॅन्सी फेर्नांडीस न्हंय भाशेन वळून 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 तो गेलो कुटुंबा खातीर ताणें जाय तितलो त्याग केलो मोगाळ भाव भयण्यानो कुटुंब ताणें हांगासरच सांडलें आनी कुटुंबाच्या बोऱ्यापणा खातीर पयशिल्ल्या इज्रायल गांवांत ताणें वावर केलो जायत्यांक बरें केलें आनी आज देवा थंय तो एक जाला एक जावंक तो फुडें गेला आनी ताचो आत्मो देवा थंय एक जाला. तर मोगाळ भाव भयणीनो आमचो भावार्थ कितें आमचो भावार्थ आमकां शिकयता की ह्या संवसारांत आसता आसतना आमी भावार्थान जियोंक जाय आनी आमच्या भोर्या कर्ण्या मरिफात त्या रस्नाराक आमी मेळोंक जाय म्हणून हरी एक पावटी लॅन्सीक फोन करता आसतना ताणें म्हणली जाप जावन आसा फादर म्हजे खातीर मागा म्हणून मागण्याचो मनीस तो जावन आसलो आनी तशेंच फिरगजेच्या अभिवृद्धे खातीर फिरगजेच्या बोऱ्यापणा खातीर ताका कितें करूंक साध्य गे तें सर्व तवळ तवळ ताणें फिरगजेक केल्लें जावन आसा ताच्या अर्थीक जिविता मुखांत जावंक पुरो ताच्या विविध रितीच्या सहाय्य सहकारान जावंक पुरो त्या बोऱ्या कर्ण्या मरिफात देवा थंय तो एक जाला. तर आयचें पयलें वासप आमकां सांगता मोगाळ भाव भयणीनो सा पावलो आमकां सांगता गे आमी कशें जियेजे म्हणून तो आमकां सांगता आमचो शेवट कितें आमचो शेवट हो एक दीस जेजू क्रिस्ताक सोडून दाराक मेळचो जावन आसा आनी ताणें म्हणलीं उतरां जावन आसात बापा मिसांव अखेर जालें तुजे सरशी हांव फाटी येता तिंच उतरां आमच्या भावान उसारल्लीं जावन आसात म्हजें मिसांव जालें ह्या साळी सांनी सात वर्सां हांवें कितें करूंक जाय आसलें गे तें मिसांव कितें जारी करूंक जाय आसलें गे तें सर्व हांवें केलां जावन आसा आनी आज हांव तुजे सरशीं फाटी येता म्हणून त्या भावार्थान जियेल्लेल्या आमच्या बाबा लॅन्सीक पुनर्जिवन पावलो जाल्लो जेजू सासनीक विशय दिवन दी म्हणून मागुया आमीन. उबी रावया मोगाळ भावांनी भयणीनो आज आमी
आमच्या देवा दिन भावाक सासणाचो विशयो मागोवंक सांगात जमल्या. हांगासर आसल्या जण एकल्याक हे आमच्या भावा विशीं मागोवंक अत्रेक आसा. तर आमची सर मागणी प्रार्थना आमच्या आमचे आशा अत्रेगो ह्या सर्गींच्या बापा थंय आमी दवरुया ह्या भावार्थच्या प्रार्थना मुखांत्र. पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचें पुनर्जीवनपण हाची महिमा पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी प्रगट करीशे आनी ताच्या ताब्यान असलेल्यांक आनंद भरीत सस्नाच्या सुखाक तयार करीशे उजवाड लाभ म्हणून मागता हांव. तुमचे जवाब बापा आमचे मागणे ऐक. बापा आमचे मागणे ऐक. जेजूचेर भवर दवरून सोम्यान घडलेले सक्रामेंत भक्तीन आनी मोगान स्विकार करून तुझे ते मरण पावलेल्या आमच्या भावाक सर्गींच्या सुखांत वांटेले कर म्हण मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. अंतरलेल्या आमच्या भावाचो उगडास काढून ताचे बरेपण नियालतना अंतरलेल्या आणि जिवंत असलेल्या मध्ये भक्तांचं एकतरांत वांटेले जायशे आणि भावार दृढ करीशे फावो जाव म्हणून मागता हांव. आमच्या कुटमणी देवा दिन जाल्ल्या सांद्या तुझ्या महिमे बरी जिनयेंत वांटेली कर. कुटुंबाक आणि समाजेक तांणी केल्ले बरेपण मानून घे. तांची पदकां बोगसून तुझी दया दाखय म्हण मागता हांव. सोम्याच्या जेवणात वांटेली जावन दुखेस्त कुटुंबाक बुजवूंक आमकां तुज्या मोगान आनी दयेन भर. आमी तुजो मोग करूं आनी दुखेस्तांक आदार दिवंक प्रेरण लाभू म्हण मागता हांव. एक घडी भर मौन रावून आमची कासकी ते सवां आमची गरजो ह्या पवित्र वेदी भवारी दवरया. सर्गींच्या आमच्या मोगाळा बापा देवा दिन आमच्या बाबा पसू तूं आमी तुजे समकर दवरली मागणी तूं दयेन आयकून घे. तुजी खुशी वयी जाल्यार हें तूं आमकां वबो कर. आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नावे. आमेन. म्हज्या मोगाळ भावनो आनी भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पुरेदार देवोवपाक मानतात असलें जावं दी म्हण मागात. दयाळा बापा आज आमी मातयेक लायता त्या आमच्या बाबा लॅन्सी फेर्नांडिसा पासून हो परीकपण असो यज्ञ आमी तुका भेटयता. ताच्या आत्म्यांत कसलेय पातकाचें कत उरल्यां जाल्यार दयाळपणी तें धुवन काड आनी तुजें सुख भोगोवंक ताका व्हर. हे आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचें नावे. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसू आमची काळजाव उबारुया. सर्वे स्पोरकमच्या देवा दिनवासूया.
सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर्वपदेदरानी सस्नाचा देवा सर्व काळी आणि सर्व तई जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवी आम्ही तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो मरणांतलो जीवन जाल्या जेजू वरवी आमकांय भागी पुनर्जिवीत असो बरवो सो उदेलो मरण कोणाक सुखा ना म्हण आमकां दुख भोगता तरी अमर जिविताची बसवणी आमकां बुजवण दिता सर्वेश्वरा तुझ्या बवार तेंचे जिवीत सराना ते बदलता हे संसारांतले बिडार मोडून वेता आनी सरकार ससना सोनिवास तयार जाता देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींचा सर दळबरा संगाती तुझे महिमेचे कीर्तन आमी निरंतरी गायता पवी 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 दळबरांसो सर्वे स्वतो बापा खरंच तू पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रात्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून मागता जाऊं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत आपले सकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुम्ही समेस्त घेयात आणि कयात ही मुझी कूड तुमचे पसो समर्पणची तेस परी जवान जातस ताणें खाल्स घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आणि म्हळें तुम्ही समेस्त घेयात आणि हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासनीक करराचें हें रगत पातकन जें बोक्सणें मेळच्याक तुमचे पसोत आनी समेस्त मनशां पसोत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासा करात बावर्त सो गट पर गटुया जेजूच्या मरण असो आणि पुनर्जीवनपण असो आम्ही भक्तीपणे उगडास करता आणि हो जिवीत सुवंडो आणि सडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुझे मुखार येवंक आणि तुझी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आम्ही तुका दिनमस्ता आणि जेजूची कूड आणि रगत सेवतल्या आम्हा सुमेस्तांक पवित्रात्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आम्ही नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा केपरे तुम्ही चेरविस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आणि फ्रांसिसमच्या भाग्यवंत बापा
पीटर पॉल सल्दाना आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या ह्या सखी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. सर्वेस्परा तुज्या साकरा लॅन्सी फेर्नांडिसाची काकुळत कर. ताका ह्या संवसारांतलो तुवें आपोवन वेलोय. जसो पवित्र स्नान वरवीं जेजू बराबर तो मेलो तसो सू ताचे बराबर तो पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तां तुज्या परजळीत मुखामळ पळोवन फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतां. आंकवार मरे देवाच्या माये सांगता सांज जुजतीचो पोथी भगवंत धर्मदूत आनी सर काळ तुका मानतात. त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू तय पवित्रत्म्याच्या एक पुणांग सर पदवेदार बापा सर वंदननी वैभव तुका सस्नाचा सस्ना. आमच्या सुम्या आणि सडवंदराची अज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दीर्घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां बगोस आनी आमकां ताणलेन पडोंक दिनाका पूण वडयतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार. दया करून जिवितान स्वस्थ काय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सडवंदरा जिजू क्रिस्तचें येणें बरवो शान अत्रेक केलां आमकां. तुजे उदार काकुळतीन सर पदकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. सुम्या जिजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता आनी म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पदकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुमची येताय राजवट चलयताय सासनाच्या ससना. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोवे आसो. भाऊ भयणीनो एकामेकाक शांती दियात. शांती तुमकां. संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत देवाचे शेळे संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत देवाचे शेळे भाव भयणीनो पळया ही देवाची शेळी संसाराचें पाप करता ती. शेळेच्या ह्या जेवणाक आपोवणें मेळिल्लें आमी सर सुभागी. क्रिस्ताची कूड निरगत thank you.
ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯಾ ಪ್ರೀತಿವಂತ ಬಾಪಾ ಹ್ಯಾ ಆಮಚ ಸಂಸಾರಚ ಪಯಣಾ ವೇಳಾರ
तुझ्या पुताचे मांस आणि रगत आमच्या वाट्याचे जेवण जावंक तुवें दिले, तर या पवित्र जेवणान तुवें पोसलेल्या आमच्या बाबा लान्सीक सासणाच्या जेवणाक आतां बसय म्हण आमी मागता तुझ्या पुता जिजूचे नावे. आतां श्रद्धांजली भेटयता फादर ऑल्विन डिसोजा, बसया. क्रिस्त तई जर तुम्ही जीवन झाल्यार तर सर्गींच्यो वस्तू तुम्ही अत्रेगा. संसारी वस्तूंक गमन दिनासतना सर्गींच्या वस्तूंक सड मन दिया. तुमची जिणी क्रिस्त सोवें देवा तई लिपोन आसा. संसारी जिविताचो हर एक जबाबदारी संपूर्ण तरान आणि प्रामाणीकपणान पाळून आसले बरीस सर्गींच्या जिविताक सोम्याच्या सांगातपणाक आणि सोम्याक मेसोन जिवंकच्याक पहिलो आद्यता दिवन आपली जिणी बांधून हाडलो जावन आसा आमचो भाव लॅन्सी प्रशांत फेर्नांडीस. देवादीन फौल फेर्नांडीस म्हजो माम आणि लुसी नजरेत म्हजी मामी हांच्या चौगां भुरग्यां मदे दुसरो मोगाचो अपुरबायेचो पूत. पतीन सिसिलिया लताक मोगाळ त्यागवंत शेगुणी पती. भुरगीं ॲश्लीन मिशेल आणि ऑस्टीन प्रज्वलाक मैपाशी बापय नितीवंत शिकवणदार. आमकां भावांक भयणीक कुटुंबाच्या समेस्तांक गुणेस्त देखी बरीत भाव आनी दट्टू. शेजाऱ्यांक आनी ताच्या कासकी जिवितांत सळावळीन आसलेल्यांक एक मागण्याचो मनीस. ताणें वावूर दिल्ल्या हर एक जाग्यांनी एक आपुरबायेचो नितीवंत कामेली. देव मंदिरांत आनी हेर आध्यात्मीक जाग्यांनी तो एक अप्रतीम भक्तीक. आपले उणेपण आनी आपले अस्कतपण वळखून घेवचो एक विशाल विस्तार मनाचो. गत आदार नातलेल्यांक आपल्या तांकी प्रमाणे आपले हात उसावन उदारपणान दाखयल्लो उदारी मनीस. कोणाकच दुखोवंक वा कोणाच्या दोळ्यांनी दुखां गळोवंक आशे नातलो मैपासी मनाचो. ताचे सरशी कुमो किसार नायलेल्या कोण एकल्या की रित्या हातांनी दाडूंक सकनातलो आपत बांधव. जिविताच्या हर एक संगती विशांत गूंड चिताप आटोवचो जणारी. हसतेल्या संगता हसो, रडतेल्या संगता रडसो, खेळतेल्या संगता खेळसो, वजन ववयतेल्यांचे वजन हळू करूंक आपल्या मागण्याद्वारे आधार दिवचो. आपल्या इष्ट मंत्रांक सदांचो मगासो. भाऊ भयणीनो, अशें वाळून येता म्हज्या मोगाळ दट्टूच्या जिविताची जर. आनी ती जर आमच्या दोळ्या मुखार वाळना म्हणून सप्टेंबराच्या 13 तारखेच्या राती सोडुणें 9:30 वरार म्हज्या खानान पडटा आसतना म्हज्या काळजाक आघात जाल्ले भशेन धरणीक शेवटाचें पडलें. हें घडीत फट, हें घडीत हें फट जायचें म्हणून आशिल्लो, पूण वास्तव म्हजी आशा अत्रेग फोट जाली. लॅन्सी दट्टू ना जालो आनी तो ना जाला. मोगाळ मैपाशी कश्ट वामटीन वावुरिल्लो, देवभिरांतीच्या शिकवणेन वाडुल्लो, शिकाप जोडून बऱ्या फुडाराक पावुल्लो, ताच्या मनांत कुडींत कितेंय दूख आसो ते सोसणिकायेन ताच्याच मनान दवरून हेरांच्या संतोशा पासोत जिणी जरयिल्लो, आज एक निर्जीव कूड जावन आमच्या मुखार शांत जावन न्हिदला.
आमी सर्गींचे नागरिक हे संसाराचे जिवीत तात्कालीक थोड्या चेंपाचे देखून हो संसार सोडन वचूंक आमी तयार करी जाय. देवाक आसा तसो प्रत्यक्ष रूप रूप आमी देखूंक जाय. म्हजे मरण जिविताचे अंत्य न्ही बगार नव्या जिविताची सुरवात म्हणल्या गूंड भवार्थान लॅन्सी आमचो भाव ह्या संसाराक पाठ करन ह्या सपाटल्या इकरा दिसा आदी सर्गींचो नागरीक जावन जल्म ताणें आपणायलो. मोगाचनो ह्या संसारांत आमच्या बाबा लॅन्सीचें जनन ह्याच म्हयन्याच्या 9 तारखेर 1970 आनी 6व्या वर्सा मागुंडीच्या लुर्द मायेक समर्पण दिल्ल्या फिरगजेन जाल्लें. तर सर्गीं ताचें जनन ह्याच म्हयन्याच्या 13 तारखेर सोम्याच्या गांवांत इज्रायलांत जायचें म्हणून देवाचें योजन आसलें कोणा. पूण ह्या संसारांत फकत 7.5 आनी 7 वर्सां देवाक मानवतात आसलें जिवीत तो जियेल्लो म्हणलो दुबावना. वर्स 2002 मेयाच्या 15 तारखेर सिसिलिया लता सोमेक नितळ निर्मळ अर्थभरीत लग्न बंदांत एकवटलो. आनी ह्या लग्नाद्वारी कुटुंबा जिवीत रुपीत करून आपल्या कामा निमती बेळतंगडीच्या साहेब सल्वादोर फिरगोजीचो सांदो जावन नवी जिणी ताणें आरंभ केली. 21 वर्सांच्या लग्न जिवितांत सिसिलियाक बरो पती जावन ॲश्टलीन आनी ऑस्टिनाक मोगाळ बापूय जावन ताची जबाबदारीची जिणी जियेलो. ह्याच बेळतंगडींत लगभग 10 वर्सां सोजा इलेक्ट्रिकल्सांत आनी 11 वर्सां सोमेच्या गांवांत इज्रायलांत वावर करून सोमेस्तांक म्हजो धाटू बरेंच आशेलो. सोमेस्तांक बरेंच केलें. इतलें बरें जिवीत जियेल्ल्या ह्या मनशाक कित्याक कशें जालें, कशें जालें, केदाळां जालें, हाका कारण कोण, इत्यादी इत्यादी सवालांक जापी दिवंक आमचे कडेन खंडीत जावन जावचें ना. कित्याक सर्व सवालांक जापी तोच जाणा आनी जापी दिवंक तो आज आमच्या संगतान ना. पूण ह्याच म्हयन्याच्या 18 तारखेर इज्रायलाचे फ्युनरल डिरेक्टर रिपाट्रिएटर्स रिपोर्ट प्रकार म्हजो धाटू लॅन्सी प्रशांत डायड ड्यू टू कार्डियाक अरेस्ट म्हणून आमकां कळीत केलां. कार्डियाक अरेस्ट काळजाची उडी रावून तो आमचे तावन वेगळा सार झाला. मोगाळ लुसी माय सिसिलिया वनी ॲश्टलीन ऑस्टीन ज्योताबाय पम्मीबाय आनी सोमेस्त कुटमादारांनो आमा सर्वांक आज कशें भोगता म्हळ्यार कोंकण कोगळ विलफिरे बिंबेसान रसल्ल्या एका गीताक सरी करयेत. आमच्या कुडींतल्या शिरांनी आमच्या चिंतना लारांनी उगडास तुजो हरएक तरांनी लॅन्सी आमच्या बाबा आपयतना नांव तुजें काळीज भरता आमचें. दीसभर आमकां तुज्या उडासाची चिंता, जिणीभर आमकां सांडलाय तुज्या मरणांत जिवितांत आनी धट्टू तूं आमकां मेळनाय. जीव तुजो सरल्या री पूण आमच्या बाबा उगडास तुजो आमकां कडींच सरना. मोगाचनो आज आमच्या मुखार आसची ही निर्जीव कूड एके रितीन ह्या संवसाराची सलवणी दाखयता तर संसार तात्कालीक म्हणलें सती दाखोवन दिता. हे मोर्न पुनर्जिवनपणाक एक दार. देवादीन जाल्लो आमचो भावू आमकां मोगाचो ताचो वावर ताणें केल्लीं बरीं कामां आनी ताची जिणी आमी जाणाव. तरी आज तो हो संसार सांडून गेला. बाबार्थाचे दिश्टीन तो देवा अधीन जाला. मनशा राजावा प्रमाणें ताचे आनी आमचे मदें वेगळाचार जाला तरी तो जिवन जातलो म्हणलो बरवसो आमकां दूख तोडवंक प्रेरण जाता. मरणाचो वेगळासार आमकां मागोवंक भोगोवंक कस जाता देखून आमकां बुजवण्याची गरज आसा. भाव भयणीनो मनशाची बुजवण तात्कालीक पूण देवान दिवची बुजवण निरंतर. देखून लाजराक जिवन करन ताच्या भयणींक आनी मोगाच्यांक बुजवण दिल्लो जेजूस आज लुसी माय सिसिलिया वनी ॲश्टलीन ऑस्टीन ज्योताबाय पम्मीबाय आनी सोमेस्त कुटमादारांनो तुमकां बुजवण दिता. आमचो धट्टू लॅन्सी आमकां देवाचें एक देणें देखून आमकां दिल्लें हें देणें आमी देवाकच आज भेटोवन दिवया.
आमचो भाव जिवीताचे देणे जोडणू ताचे जिवीतच देवाक एक मोगाची काणीक जावन ताका रूप रूप पळोवंक तो थंयसर आसा. तर आमी आमचे जिवीत देवाचे देणे म्हूण स्विकार करया आनी ल्हानशी बरी पेल्याच्या सेवेंत आनी फळा बरी ते करया. पुनर्जिवनपणाच्या जिवीताक पावलेलो आमचो भाव सरकार धावन आमकां देवाची आशिर्वादां आनी कुरपे देणे मागोवन धाडून दी. अशे ह्या संवसारांत जियेवन आसच्या आमा सर्वांक बरी जिणी जियोवंक तस्सो देव फावो करून दी. आनी एक दीस भक्तांच्या एकतारांत एक जावचे भाग आमकांय फावो करून दी. मोगाळ लॅन्सी धट्टू, आज घर आमचे रिते जावन उरल्यार तुज्या मोगाचो दिवो पालवोनचो ना. हांसचें तुजें तोंड आनी मुखार आमकां पळोवंक जायना तरी आमी तुका विसरोंक सोदचें ना. वस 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 मोगाळ बाबा, सासणोचो विशीव तुका लाबो. धट्टू वी लव यू, वी मीस यू. सासणोचो विशीव सरस्परा दीस सोम्या ताका आनी निरंतर प्रकाश ताचेर फोंकोन दी. सर्मांतान तो विशय घेवन दी. आमेन. मोगसनो देवादेन लॅन्सी फेर्नांडीस हाच्या मरणा संदर्भी फाटल्या सबार दिसान जावन विविध रितीन कोमो केल्ल्यांचो दुकेस कुटुंबा तर्फेन हांव उपकार आटयतां. पयल्यान दुकेस कुटुंबाचे बेटकरन तांकां बसोवन पटोवन मागण्याचो आदार दिल्या आनी मोरणाच्या मांडावळींत वर्तो सहकारणी मार्गदर्शन दिल्या बिगर बाब भोवमानदीक वॉल्टी मेल्लो हांकां दुकेस कुटुंब आभारी जावन आसा. सांगदास मानदेक बाब क्लिपर पिंटो हांचोय ह्या संदर्भार उपकार आटयता. चिकमंगळूर तालुको सांज फ्रिगेशे विकार बाब ऑलवेंडे सोसा कुटुंबाचे यजक हांगासर मिसाचे बलिदान पेटोवन बाबू लॅन्सीच्या आत्म्याक सस्नाचो विशो मागला श्रद्धांजली अर्पण बसोवण पटयल्या तांचो उपकार आटयतात. बापेट वर्ड सल्डाणा विकार सेंट मेरीज चर्च एच डी कोटे मैसूर आनी आयच्या मिसा वेळार प्रसंग दिल्ले बापू जोसेफ मार्ता विकार ऑ लेडी ऑफ लोर्ड्स चर्च मागुंडी. तशेंच सहाभेटोवणी केल्ले आसात मानदेक बापू बोणवेंचर नजरेत फादर ऑस्टीन फेर्नांडीस फादर प्रवीण ह्या संदर्भार हांचोय उपकार आटयतात. मैसूर प्रोविन्स प्रोविन्शियल सिस्टर लिल्ली फेर्नांडीस सुपिरियर जनरल आनी चान्सलर मैसूर टावन आनी सर्व धर्मिणीसो तशेंच सांत तेरेस कॉन्वेंटाच्या धर्मिणीसोय ह्या संदर्भार उपकार आटयतात. इज्रायल कपलांत सेवा दिवणसच्या कुटुंबाचो सैरो यजक कपुजेन बापू संतोष लोबो मोरणाच्या दिसा तावणो मोर हांगासर पोवता वरेक सगळें अरेंजमेंट आनी ताची रेस्पोन्सिबिलिटी ताणें घेतिल्ली आसा. तांचो प्रत्येक तरान ह्या संदर्भार उपकार आटयतात. तांच्या सांगता इज्रायलांत वावर केल्लो आसात आशा रोड्रिगस कझिन थॉमस तावरो डॉनाल्ड डेसा तशेंच सर मित्रांचो संघसंध्याच्या सन्यासो आनी सर्वांचो उपकार आटयतात. सदांनी संजेर मोरणाच्या घरा येवन मागण्या भाग घेवन वाड्या घरांक भाग घेतिल्ल्या वाड्या घरांक गुरकार प्रतिनिधी आनी सजरांचो ह्या संदर्भार उपकार आटयतात. बेंगलोर तावन मोल हाडूंक सहकार आशिल्लो ह्या कुटुंबाचो शेजारी अभिलाष आंबुलन्साचो अभिलाष तशेंच मोर्चरीची वेवस्था केल्लो ऑलवीन फोटोग्राफीची वेवस्था केल्या स्टुडिओचो विल्सन पेजीची वेवस्था केल्या फेन्स कॅटर्स हांचोय ह्या संदर्भार उपकार आटयतो. हेड मास्टर आनी सिबंदी वर्ग गव्हर्मेंट हायर प्रायमरी स्कूल पिलचांडी कालो प्रेसिडेंट अँड ऑफीस बेरस एस डी एम सी पिलचांडी कालो हांचोय ह्या संदर्भार उपकार आटयता. बेलतगडे फिरकसकारांचो आनी मागुंडी फिरकसकारांचो आनी हांगासर येदे व्हडल्या संख्यान हांगासर तुमी आसात आमच्या भावा खातीर आमी सर्वांनी मागलां ह्या संदर्भार तुमचो उपकार आटयतात. अमेझींत मुखेलपण घेवन मौन हांगासर हाडूंक जायती मेहनत घेतिल्ली आसा श्रीमती आरती कृष्णा
AICC Secretary in charge of Indian Overseas Hanso Yasandar Pratyek Ritil Upkarati Tat Divangata Lance Panelisra Marada Dukkada Yasandar Badale Kutumbake Beti Nidi Santwana Herida Vividaritiali Sakar Sida Nerekarevara Bandu Vitra Hago Sarvara Sakarvano Yasandar Badale Dukkidas Kutumba Smaris Saka de la servanso, duke scutama, ucarareta, ca morra charit in baghetela, servanca, PJJ Bavastia, auditoria mangela, servani hantum baghiunce, sumesta de ubrecru. Sangat taka fawazam Iwacha pake bontano Somsarant Aveda De Kansam Paulya Sogloti Sahira Kaya Sade दुश्मन के लोग हासा हो गए तंबाचे
आम्ही मत येईल आयता पूण मेल्ल्यांतलो प्रथम जिवन जालो ख्रिस्त आमचे विनाशी कूड आपल्या कुडी सारखी अविनाशी करतलो देखून आमच्या भावाक सोमेच्या आदीन करया तुम्ही आपल्या शांती ताका वेंगो आणि निमाण दिसा ताची कूड पुनर्जीवन करू आमच्या भावा पासून आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ता लागीं माग्या ताणें म्हणलें हांव जिवंतपण आनी जिवीत कोण म्हाका सत्मंता तो मरत जाल्यार जियेतलो आनी म्हजे थंय जियेता तो म्हाका सत्मंता तो सस्नाक मरचो ना लाजराच्या फंडार दरडलो सोमिया आमची दुखा पसून काड तुवें मेल्ल्यांक जिवन केले आमच्या बाबाक सासणीक जिवीत दी आपले पाप रडलेल्या सोराक तुवें सर्ग बसयलो आमच्या बाबाक तुझ्या राजान घे आमच्या बाबा कोवी स्नाना वरवीं नितळ केलो आनी कोवी तेलान तुजेर मोर मारली तुझ्या भगवंताच्या सोमयान ताका एकठांय कर आमच्या बाबाक तुजे कुड्या रक्ताच्या पवित्र जेवणान पोसलोय ताका तुझ्या सर्गेच्या जेवणाक बसय आमच्या बाबाच्या लॅन्सी फर्नांडीसच्या मरणा वरवीं आमी दुखेस जाल्या बाबरताच्या बुजवणेन आनी सासणी जिवीतच्या भरवशान सर्वेस्परा आम्ही तुझ्या लगी मागता तुझ्या मेल्ल्या साखराची काकूत कर आपल्या करण्याची शिक्षा ताका दिनाका कित्याक तुजी खुशी पळोवन ताका मोन आसलें खऱ्या बावर्तान हांगा ताका बावर्तान थंय तुवें एकवटायलोय तेच बरी तुजे काकोतीन सर्गीन देवदूताच्या वरांत ताका स्वागत मेळो ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं देवा तूं भक्तिवंतांक मागण्यांक कान दिताय आज भक्ती निकेपिल्या ह्या तुज्या साखरा लॅन्सी फेर्नांडीसाक विंसलेल्या सांगता सर्गींच्या सुखांत वांटो लाभय ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सासणाचो विषय Da
Oi, porque aí, mano, uma botura, tá bom.